एंटनी सिल्वेस्टराचो नवो तियात्र गोंय घांटार विकलें कोणें हो आतां रोखडोच भायर सोदता. 4 तारखेर 3:30 वरांचेर कला अकादमी पणजे हांगासर आसा. ह्या तियात्रांत वेगळीच दाखोवण ताणें दाखोवली. ह्या तियात्राची सुरवात कोणेंच चुकोवची न्हू. हातूंत वेगळे तरेचें सेटींग आनी वेगळे तरेची दाखोवण तुमकां पळोवंक मेवतली. खोडेगांत कांतारां, कॉमेडी आनी जायतें कितें. तियात्रा पासत आदींच फुडें टिकेटी बूक करच्यो. हांव आशेन रावता तुमी सगळे येतले आनी हो तियात्र पळयतले.